कितले लोक आसले आनी कितले खुर्च्यो मांडलेले आनी कितले एनजीओज येयल्ले, तेजेर एनालिसीस चालू आसा, स्टडी चालू आसा. एकदां जाल्या उपरांत आमी तुमकां कळयतले की हे मिटिंगे बद्दल आमचें मत कितें आसा. मनोज, क्रावड भरपूर जालो. क्रावड जो एक्सपेक्ट केल्लो पळय तसो क्रावड जालो. सो आरजी तशेंच करतले काय? आरजीचे चालूच आसा. आरजीचे आतां दोन मिटिंगे जाले. एक आझाद मैदानाचेर जाले, पिसुर्ले सत्तरीच्या जाग्यार, म्हादय मेन लागता त्या जाग्यार आमची मिटींग जाली, सत्तरीन जाली आनी आतां फुडले बाकीचे मिटिंग्स आमचे चालू आसतले. सो जसो टायम येता तसो आमी तुमकां कळयतले की खंयच्या गांवान केन्ना मिटींग आहा. मनोज, ओपोजिशन एमएलएज आशिल्ले पळय, ते सगळे एमएलए थंय प्रेझंट आसले. हा, हा. ओपोजिशन एमएलएज आसले पळय, ते सगळे एमएलएज प्रेझंट आसले, सोडून आरजीचो एमएलए विरेश बोरकार थंयसर दिसोंक ना. सो तुमी खंयसर मातशे सायडलायन जाता, जावं तुमी sideline तुमी युनिटी फोडपाक सोदता? सायडलायन अशें कांय ना. आमी तुमकां हेच्याय पयलीं सांगलें की टीएफएमएम जो आमचो एक मुवमेंट आसा, एक विजन घेवन आमी एक मुवमेंटान वयता आनी ह्या मुवमेंटाक आतां नंदकुमार सर, जो एक एक्सपर्ट ऑफ पॅनल ऑफ एक्सपर्टाचेर आसलो, एक गोंयचो एक नामांकीत सायंटिस्ट आसा, तेजें आमकां मार्गदर्शन लागलां आनी ह्या फुडें म्हादयचो जो विशय आसा, टीएफएमएम जो हें आसा, जो मुवमेंट आसा, जो तेच्या मार्गदर्शना सकयल आमी फुडें व्हरतले. जो म्हाका दिसना की हेतून आमकां खंयच्याच रितीन नॉलेजीक आमकां कमी पडटली, नाजाल्यार मार्गदर्शनाक कमी पडटली. कित्याक आनी दुसऱ्या लेवलाचेर आमचे थोडे रिटायर्ड जजीस आसा, रिटायर्ड सायंटिस्ट आसा, ते आमच्या टचान आसा आनी आमी तेंच्या वांगडा मेळोन हो टीएफएमएम मुवमेंट फुडें व्हरता. मनोज, आनी एक प्रश्न. जेन्ना ह्यो असल्यो मिटिंगे जाता, कितें फायदो जाता त्या मिटिंगेचो काय कशें कितें तुमकां रिस्पॉन्स कसो आसा जेन्ना तुमच्यो मिटिंगे जाता? आमचे मिटिंग्स आसता ते जशें आमी सांगला की आमचे अवेरनस मिटींग आसता. भितर आमी लोकांक एक शिकवण दिता, भितर एक लोकांक आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रिएट करता आनी एक अवेरनस क्रिएट करता की हो विशय कितें, म्हादय कितें. आतां म्हादयचो इशू, म्हादयचें आमी प्रेजेंटेशन करून लोकांक दाखयलें की म्हादय कितें, म्हादय खंयच्यान येता, म्हादयचे कितले ट्रिब्युटरीज आसा, खंयचे खंयचे न्हंयो जॉयन जाता, गोंयची एरिया कितली कवर जाता, हे सगळें आमी एक्सप्लेन करता. So it's all about awareness. कोण मिटींग घेता, तो कसो लोकां मेरेन उलयता, तो पॉलिटिकल उलयता, तो पॉलिटिक्सांचेर तेंचेर तो फोग काडटा काय तो म्हादय कितें आहा हें एक्सप्लेन करता, इशू एक्सप्लेन करता, it all depends on the organizers. Manoj बाब, पयर पिसुर्लेन एक तुमची बरी सभा जाली. सभेन एक मिनिस्टराचो कॉल येयला म्हणून एक व्हिडिओ कॉल व्हायरल जाल्लो आसा, तेंचेर तुमी कितें? ते सराक, नंदकुमार सराक फोन येयलो दिसता आनी ते एक्झॅक्ट कितें येयलो तो आमकांय थंयसर चड आवाज येवंक ना, पूण तांकां म्हाका दिसता थंयचो जो एमएलए आसा विश्वजीत राणे, तेचो फोन येयल्लो दिसता आनी ते कितें उलयले तेजेर आं. मनोज, मनोज, आनीक एक विशय असो आसा की काल विरेशान म्हटलेलें की गोवा बंद करया म्हादयच्या इशूचेर आनी काल विजय सरदेसायानूय गव्हर्मेंटाक टायम दिला 15 दिसाचो की 15 दिसा भितून तुमी इशू जर तर सॉर्ट आउट करपा खातीर ते अप्रोप्रिएट स्टेप्स घेयना जाल्यार आमी 15 दिसांनी गोवा बंद करतले. सो तुमचो सपोर्ट आसतलो तेका? ओके, आमी जशें हेच्याय पयलीं सांगलां, तें हांवें आयकोंक ना विजयान कितें म्हटलां तें, पूण गोवा बंद हो करपाचो फायनल स्टेज जेन्ना येतली तेन्ना गोवा बंद करचोच पडटलो आनी एनी टायम जेन्ना गोवा बंद आसतलो तेन्ना आरजी आसतलीच.